भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा रायच्या पहिल्या पुस्तकांत 17 पळ्या 17 फर्स्ट किंग चॅप्टर 17 वर्स 14 कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पोर या सकाळीच्या वेळा म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक इस्रायलाचो देव सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धरतलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मोडकी खाली जावची ना आणि तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना आणि पिठाची मोडकी खाली जावची ना. परत या भुंयचेर पावस पडटा पर्यंत. कित्याक कोणाक म्हणटा एलिया जराफताच्या त्या विधव स्त्रीक म्हणटा जराफताच्या विधव स्त्रीक म्हणटा एलिया सर्वेस्पर अशें म्हणटा तो देव अशें म्हणटा आमी हर एक सकाळी कधीन बुडटा. कितें करचें? बँकान बॅलन्स ना, हातान पयशे ना, आसकोणाले रीण काडची. रीण घेतली रीणकारी घरा येवचेर आसात. आज जांफ्रो कितली कावजेणी आमच्या मोतींत आसा. जांफ्रो कितले असमाधान आमच्या जिवितान आसा. कोणालेगी शेअर करचे म्हणून आमकां कळीत ना. आज तो जेजू जण एकल्याक म्हणटा आसा. हे प्रॉमिस ताची, ही पासोवणी ताची. ही पासोवणी म्हज्या मोगाचेर तुमकां आनी म्हाका दिल्ली जावन आसा. ही पासोवणी ही जावन आसा. पळया परत एपटी वाचया आमी. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव. अशें म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव. पळया सर्वेस्पोर पृथ्वीर परत पावस धरतलो त्या दीस पर्यंत पिठाची मोडकी खाली जावची ना आणि तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. पिठाची बरणी खाली जावची ना, पिठाची मोडकी खालीच जायना आणि तेलाची बरणी बिलकुल सुकची ना. परत तू उदारगते पावता पर्यंत, परत तुका काम बरें मेळटा पर्यंत, तुका दिवंक लेकोणे देवे दिवच्या पर्यंत तू केदीस दुबळीकायेन आसचो नाय. केदीस तू कश्टान वद्दाडचो नाय. कित्याक
तो जेजू हर एका दिसा ताची दैवीक सकत मुजेर आनी तुजेर देवून आसा, कित्याक तो आमचो मोग करता. ताच्या भुरग्यांचो उलो सदांच तो आयकूंक तयार आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार ताका आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया ताच्या बासोवणेच्या उतरा खातीर, ताच्या मांडावळेच्या बासोवण्या खातीर आनी हर एक घडी तो आमचेले उलयता त्या खातीर. जण एकले आमचो हात आमच्या काळजार दवरया, त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. आज खंय एम्प्टीनेस आसा, खालीपण आसा, थंय तो सोमी भरती कर. खाली असली सुवात्यो तो जेजू भरती कर. विश्वासान म्हणया, पवारतान म्हणया, ताचे पूर्ण भरोसो दवर म्हणया. बळा वै सोम्या, वै सोम्या, म्हाका तू नेटय सोम्या, विश्वास तू पाटय सोम्या, काळीजे पेटय सोम्या, देव रात मी गटाय सोम्या. म्हज्या मोगाच्या त्या सुम्यान हर एका दिसा आमकां बासयला. तुज्या पिठाची मोडकी खाली जायना, तेलाची बरणी सुकाना. तुज्या हर एका दिसा ताणें आमच्या जिवितान कितें ना कितें बरेंपण घडयलास. त्या खातीर प्रत्येक तरेन 2 टेस्टिमनी आसा, आयकूया आनी त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. I'm Helen Jacinta from Mangalore. I want to give my testimony. I was having lung infections from 3 to 4 days and I was coughing blood in the sputum. I gave petition to Brother Prakash and his team to pray for me. They gave me a word, Sirach 38 verse 9 and Psalm 121 verse 7 and Jeremiah 17 verse 14. I repeatedly prayed the word of God over me, and after 3-4 days I am completely well now. I am able to breathe easily, and I thank you, Jesus. Praise you, Jesus, for the wonderful miracle you have done in my life. Thank you for Brother Prakash and his team. Bless them abundantly, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. I am Rita from Mumbai. I would like to give my son's testimony. He was jobless for almost 1.5 years. I had put my petition for Brother Prakash. He gave me a word of God, Isaiah 54 verse 13. All the children shall be taught by the Lord, and great shall be the prosperity of the children. Last year, 2020, he had got a new job. After 3 months due to lockdown, his job got closed. Now he got a job in that same company on temporary and contract basis in the month of September. So I thank Jesus, my Lord, from my heart for this blessing and also for many other blessings too. And I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 5 प्रॉमिसेस आमी वडा तळान उच्चारया. त्या सोमेची दैविक सकत आमी अनुभव करया. म्हणया आमी डेट्रोनॉमी चॅप्टर 1 वर्स 30. सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमच्या मुखार वेता, जसे तो तुमच्याच दोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षान झुजलो, तसेच तो आताय तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत वयना जावं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेय बचाव जातलें.
Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियेनाका. धैर्य घेया, हांव तो भियेनाका. आज म्हज्या मोगाचें परत म्हणटा की आमची पिठाची मडकी खाली जावची ना. आमच्या तेलाची बरणी ती सुकून वयची ना. तो आमचो देव आमच्या सांगात आसा. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. ते जेजूक आज आर्का दिवया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताणें डिसेंबरांत गांवाक येवंक मार्च म्हयन्यांत रजेक एप्लाय केल्लें. ताच्या मॅनेजरान डिसेंबरांत 4 जाणां गांवाक वयचीं आसात, देखून रजा दिवंक जावचें ना म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज करून मागोवंक सांगलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करून आसुल्ल्याव. ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर ताची रजा अप्रूव जाली आनी 20 तारखेर ताका ताची टिकेट ताच्या हाताक मेळ्ळी. त्या खातीर आमी देवाक काळजान तावन अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. थँक यू जिजस. अडोय यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव वलेरियन कुडलतावन उलयतां. आमच्या कुटुंबा जिवितांत आनी वैयक्तीक जिणेंत देवान केल्ल्या उपकारां खातीर आनी दाखयल्या अगणित काकुळटी खातीर ही म्हजी 3 साक्स दिवंक हांव खुशी व्हरतां. पयली साक्स, फाटल्या 8 म्हयन्यांतावन आमी सुखान आसतना सकाळीं दनपारच्यान रात्रीच्या मागण्यांत भाग घेतले. हांव म्हज्या दोनूय दोळ्यांक कॅट्रॅक्ट जाल्लें आनी जून म्हयन्यांत एका दोळ्याचें कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन केल्लें. पूण उपरांत ऑपरेट केल्लो दोळो दुखोवंक सुरू जालो आनी कंटिन्युअस दुकान देंवतालीं. ट्रिटमेंटार आसुल्लो तरी भलायकी नातिल्ली. 2 फावटी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याक रिक्वेस्ट धाडलें. ताणें देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगलें आनी तशेंच करनासलो. आतां म्हजो ऑपरेट केल्लो दोळो बरो जाला. दुसरी साक्स, आमच्या दुयेंसो बाळंतेर बऱ्या तरान जावच्याक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. ऑक्टोबर 9 तारखेर ताका प्रीमेच्यूर जावन सिझेरियन जालें. बाळंतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर आनी भलायकी बरी भुरगें फोव केल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. तिसरी साक्स, म्हज्या उजव्या हाताच्या 2 बोटांक एका म्हयन्या आदीं कठीण मार जावन दुखतालें आनी बोटां पडटालीं. तशें आसतना म्हज्या उजव्या हातान कितेंच उखलूंक जायनासलें. देवा लागीं मागून आतां दूख जायत्या मापान उणी जाल्या. देवान केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आनी आमचे पासत देवा लागीं विनंती करून मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचेर देवाची आशिर्वादां मागता. म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळा मोठो नियाळ आमी करया. आयची शुभवार्ता अपूर्बायची आसा. कित्याक म्हणल्यार काल हांवें लायव्हांत सैम शिकोवन दिला. हांवें परतून ताचे विशयान व्यवहार करना. कित्याक देंवसरान बागयल्ली स्त्री 18 वर्सां ती कश्टान आसली. खरें एक कळ म्हाका अपूर्बाय नियाळूंक येता. कित्याक म्हणल्यार केदाळार हांव मागण्यान बसल्या वेळार ह्या एका गणिता विशयान अपूर्बायेन हांव चिंतून आसता. 18 वर्सां तिणें कशें काडलें, कशें बँड जावन आसलें, कशें ती कश्ट नासलें की म्हणल्या विशयान. आनी जेजूचे बिरमोतीन बुडल्ले काळीज, काकुळतीचे काळीज ह्या भयणीतें कशें जेजून अजापा केली ही म्हणल्या विशयान म्हजो एक अपूर्बायेचो एक विशय जावन आसा. आज ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 100 वर्स 3 पळया. किर्तनांत 100:3 पळया आमी. सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. आज म्हज्या मोगाचें न्हू तो एकलोच देव म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय. आमी खंय गुंवल्यार खंय गेल्यार आखरी ताच्या सावळेंतच आमी येवंक आसा. कित्याक म्हणल्यार आमकां कळीत आसा ताजे शिवाय दुसरी वाटच ना म्हूण. आमकां कळीत आसा तोच गूण करणार म्हूण. आमकां कळीत आसा आमची मोडकी पिठाची केदी सुकाना खाली जायना आनी तेलाची बरणी केदां सुकान आसतना त्या देवान आमच्या जिवितांत कितें ना कितें अजापा करता आसा म्हूण आमकां कळीत आसा. अशें न्ही आसा. परत म्हज्या मोगाचें न्हू आमी तांतू थोड्या पट्टी
कळीत नातल्या बरी करून आसता. हालेलुया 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 हालेलुया. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो देव आमकां परत म्हणटा गे पळया परतून वाचया ते सुतार सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून तूं वळखून घेवची आज आमी कळीत आसला तर क्षण जायना. कळीत आसला तर क्षण जायना. म्हज्या भुरग्यांक म्हणटा की हांव तुमकां केक हांडिता म्हणल्यार तर क्षण जायना. आमी हांड तांकां दिवची. हालेलुया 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 हालेलुया. केक आपडटा तांकां कळटा केक पळयला तशें कळटा आमचो डॅडी आमकां केक हांडिताच तो सांगता तो करता. हालेलुया हालेलुया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो देव म्हणून वळखून घेवंक जाय आमी. कित्याक हर एक दिसा पळय आमकां पोरण्या खरारान पळयलो जर प्रॉमिस कितली बासुणी ताणें आमकां बासयला. तशेंच नव्या खरारान पळयल्यार जेजून सगळी बासुणी आमच्या जिवितान घेवन पुरा केला ताणें. हालेलुया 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 हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचे आपोड लोकांक तो बरें करता. कोडकारां आपोडटा आनी तो कोडकार बरो जाता. दुकान आसल्याची दुकान तो पुसून काडटा. पळय कितें जेजू स्वय मनशाचें रूप घेवन येवन आमच्या मुखार एक एकल्याच्या जिवितान तो अद्भुत अचापा करत आसलो. हालेलुया हालेलुया. पळय हांगा बोवापूर्वेन परत म्हणटा की पळय सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात ताच्या आधीन आमी आसा. कोणें आमकां रचला? देवान. कोणें आमकां रचला? देवान. कोणें आमकां रचला? देवान. ताणें आमकां रचला जाल्यार ताच्याच अधीन आमी आसा. ताच्याच अधीन आनी दुसऱ्यांच्या अधीन आसूंक साध्य ना. ताच्याच अधीन आमी रावूंक जाय. ताच्या अधीन आमी जिवंक जाय. ताच्या भायर आनी खंय वेचचें न्हय. मुखार आमी ताची परजा आमी ताची मात्र परजा. आमी ताची परजा जावं आसा. मागीर ताच्या सरोवाच्यो शेळयो ताच्या सरोवाची शेळयो पळया ह्या विधव स्त्रियेच्या जिवितान पळया एलिया भासोवणी दिता. कित्याक म्हणल्यार सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार सर्वेस्पर अशें म्हणटा की परत ह्या भुंयचेर पावस पडटा पर्यंत तुज्या पिठाची मोडकी खाली जायना भियानाका. कित्याक देवान एका प्रवाद्याक त्या सुवातेर धाडला. परत ह्या भुंयचेर पावस पडटा पर्यंत तुज्या तेलाची बरणी सुकोवन वेचची ना. म्हज्या हांवें तुवें आज ह्या भावार्थाक अनुभव करीची. कित्याक कितली वर्सां तांकां भाकरी दिव त्या देवान पोसले तांकां राखले सांबाळले. तिणें सांगलें की एलियाक इतलेशी एक मूठ पीठ आसा इल्लेशें तेल आसा. आज एक दीस आमी भाकरी भाजून खाता मागीर फाल्यां आमी मरता. पळय तुजें स्टेटमेंट मरता फाल्यां. तो देव म्हणा लागलो नाका बाय तूं मरचें नाका हांव एलियाक धाडटा तुज्या सांगात. पळय एलियाक की भूक लागता तुमकांय भूक लागता. तुमकां जण एकल्यांक हांव जेवण प्रोवायड करता आनी प्रिपेर करता. कितल्या अपुरबायची भासोवणी पळय आमच्या मुखाची. तोच देव न्हय की आमकां जण एकल्या राखतलो आनी सांबाळटलो. आयच्या शुभर 18 वर्सां ह्या भयणीची बिरमो दिसली त्या सुमयाक. 18 वर्सां जावं फुडें एटलिस्ट आमी येल्लो रितीन सेफ आसले पळय जाल्यार तिका न्हिदोवंक कितले कश्ट आसले. सारके एक बरी साडी न्हेसूंक जायनातले जावं फुडें तिका. पळया समा एक नीट कोणाक अशें तोंड पळोवंक तिका जायनातले जावं फुडें ती जिवितांत कितले कश्ट ती घेवन आसली जावं फुडें. कितले खंत बेजार ती जिवितांत आसली जावं फुडें. जाल्यार रे सगळे ओझे घेवन ती देवळांत येता. सगळे तिचे कश्ट घेवन ती देवळांत येता. तिचे मोडल्ले पाठीचो काणो घेवन ती देवळाक येता. तिणें चिंतलें जावं फुरो अशेंच दिसांनी म्हजें लायफ अखेर जाता. केदाळाय म्हाका नीट कोणा पळोवंक जायना जावं फुरो आनी हातूंच हांवें मोराची जावं फुरो 18 वर्सां हांवें कश्ट केला हातूंच कश्टाला आनी थोडी वर्सां आसा हातूंच मोरताय जावं फुरो. तिणें हेय चिंतलां जावं फुरो. पळया सगळे चिंताप जाणा जाल्लो जेजू. तिच्या काळजाचे आटेबिटे जाणा जाल्लो जेजू. तिची खत बेजाराय जाणा जाल्लो जेजू. बाये तूं नीट उबी राव नीट सा. बाये कितले अपुरबायचे उतार जेजूचे. म्हज्या मोगाचे न्हू तोच जेजू न्हय की आमच्या सांगात आसचो. तोच जेजू न्हय की हर एक दिसा बाबा बाये बाळा भांगारा पुता म्हणचो तोच जेजू न्हय की हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांचेर ताका हुस्को आसा. आपल्या भुरग्यांचेर ताची काकुतीची बिरमोतीची नदर हर एक आपल्या भुरग्यांचेर तो लावन आसा. त्या जेजूक
ह्या सकाळी वळखून घेवया. सगळी आमची खत बेजारी ताका दिवया. ताच्या थंय एक जावन रावया. 18 वर्सां त्या स्त्रियेक बरो केलो जेजू. जरफताच्या स्त्रियेक विधव स्त्रियेक तिका आनी तिच्या पुताक जेवण दिल्लो जेजू तोच आमच्या संगाता आज हजर आसा. तिका आनी तिच्या पुताक पोटाची भूक थांबयलो तो देव ह्या सुवातेर हजर आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी थांबया. आमी ताच्या सर्वाची परजा जावन आसा. आज त्या सुम्याक आमी आराधन करया. ताका आमी वाखाणया. ताका आमी दिनवास म्हण ह्या वेळा गायनाद्वारे प्रत्येक तरान एक घडीभर आमच्या दोळ्या थांबया. मोगाळ जेजू तूं आमचो मोग करता. तूं आमच्या लागीं आसा. हर एका वेळा तूं आमचो हुस्को घेवन आसा. आयज सुम्या तूं आमचो मोग करतलो धनी जावन आसा. आयज सुम्या आमी तुज्या मोगाल लागीं आज रावता जेजू. आमकां आशिर्वादीत कर जेजू. बेसांवांनी भर जेजू. तुज्या दैवीक सक्तान आमकां भर म्हणून काय ना तरी म्हणया. सोम्या आमचो हात धरलाय. नमस्कार सगळ्यांचे हांव तुका पावता जायते पटीचे तुज्या कृपेन म्हाका भर सुम्या आयच्या दिसा. तुज्या देण्यान म्हाका भर सुम्या. बेसांवांनी म्हाका भर जेजू. तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका निताळ कर जेजू. तुजी कापड तरी म्हजे देव सुम्या. विश्वास तूं पाठय. विश्वास तू पाठय. काळीज पेटय. देवनात्मी घटाय. कृपेन तू नेटय. विश्वास तू. विश्वास तू पाठय. काळीज पेटय. देवनात्मी घटाय. कृपेन तू नेटय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो विशेष आराधनाचो दीस जावन आसा. सगळ्या समस्ये खातीर गरजे खातीर आज मागतले दया करून जाता तितके भाव भयणी ह्या मागण्यान भाग घेया. तशेंच आज कितल्या लोकांनी उपास करतात. आज कितले उपास मागण्यान भाग घेवन आसात. आमच्या जिवितांत तांकल्यार एक मोठो उपास करण मागे आमच्या गरजा खातीर मात्र न्हय सगळ्या संवसाराच्या गरजा खातीर आमी जण एकली एका मनाची जावन एका काळजीन मागया. तो जेजू आमकां जण एकल्याक आशिर्वादीत करतलो. आज खंडीत जावन तो जेजू आमकां जण एकल्याक आशिर्वादांनी भरतलो. आमेन.